जुवांच्या वांजनात असो 2:25 कितें म्हणटाय का जॉन चॅप्टर 2:25 मनशाच्या अंतस्करणात मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा कितें आसा ते तो बरो जण आसलो देखून जाल्यार हांवें सांगलें तुजे विशयान कोण जाणा मनशांनी तुजे विशयान आमी सेमिनारींत आसतना आमकां एक वर्सा इवॅल्युएशन आसलें हेरां विशयान हांवें बरयचें आसलें तो असो तो तसो उरय कंप्लेंट्स आनी रिपोर्ट पळोवन म्हजे विशयांत म्हज्या क्लासमेटांनी एक 50 नासल्यार 50 हांव एकलो सोडल्यार 9 जाणां म्हज्या विशयांत रिपोर्ट बरयला त्या रिपोर्टाचेर म्हाका प्रमोशन डिमोशन आतां जातलें आमकां लूज मोशन और एक वर्सा तुमी चिंता काल तुमी काम करच्या जाग्यार मात तुमकां प्रमोशन गी सकाळांनी मेळोन बाद रिपोर्ट दिल्यार गेलो हितून गेट आवट ते मनशांनी पळोवचें विमर्शो करचो पण हांगा देवाचें उतर म्हणटा कितें वाचलें जेजू मनशाच्या अंतस्करणात तुज्या म्हज्या आमच्या अंतस्करणांत कितें आसा कितें आसा ते तो बरो जण आसलो सगळें तो जाल्यार जाणा खंयच्याय इनर इलिंगा वेळार हांवें म्हजी शिकोवन दिताना तुमी सांगचें नो दाय सेल्फ तुकाच तूं जाणा जा पयलें न्ही हेरांक जाणा जावचें हेरांक कोणी आसून कशी आसून दीत पयलें तुकाच तूं जाणा जा नो दाय सेल्फ आनी कशें जाणा जाताय तूं देवाचें उतर आयकत आयकत तूं कोण कितें म्हळ्यार तुज्या अंतस्करणाची जडती करता तपासणी करतना तुका कळटा तूं कोण हांव कोण आमी कोण हांगा देखून जेजू म्हणटा नातानायलाक कितें म्हणटा तूं जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवच्या आदी फिलिपान कोणें तुका आपोवन हाडच्या पयलेंच देखून भाव भयणीनो हांवें आनी तुवें आनी कोणाक हांगा जेजूसाचें आपोवन हाडचें जाल्यार रे आमी आपोवन हाडच्या पयलेंच तांचे विशयान कोणाक कळीत आसा केदाळा कशें आपोवन हाडिचें कोणाक कळीत आसा देखून तो जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 4 म्हणटा न्ही ताणें आपयल्या करीत आमी कितलेय मांडो धाडयल्यार कोणी येना कोणें आपयल्या करीत आमी मागयेत आमी साक्ष दिवेत सताक आमी साक्ष दिवेत पूण देवाचें उतार सांगता जॉन 6:44 म्हाका धाडलेल्या बाप्पा म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले कोणायकी सरशी ओडलेल्या खरीत कोणच म्हजे सरशी येवंक सकाना पळय न्ही देखून तुमी देवाचें उतर सत माना सोमिया तूं जाणा ताका केदाळ आनी कशें आपयचे ओडनाडीचे म्हणून न्ही ओडोल्या बहिणी मागलें न्ही अशें येना जाल्यार तिके सकला मारना आपूण हाड ना पांय मोडना आपूण हाड ना खंयची म्हणी भिरांत घालना आपूण हाड नाजाल्यार कितें निरासपण घालना आपूण हाड ना सगळ्यांनी सांडून तरी त्या दाळाक घेवन आसोय हें मोग मेळनातल्या वेळार तुका सोदून येवचे बरी आपूण हाड साबार वाटो आसात तुमी जेस अशी कशी आयल्या ते घडी चिंतन पळया अशें संतोशान आयल्यात गे म्हज्या एकसूरपणा निरासपणा सगळ्यांनी म्हाका सांडलेल्या वेळार सोडलेल्या वेळार अपप्रचार कर म्हाका कोणच्या आवड गेल्ल्या वेळार त्या दळाव आयलो जेजूस अशें ताणें म्हाका आरोन धरलो पटलोवन धरलो आनी ताजो कन्न घेतलो आनी ताजो मोग मेळ्ळ्या उपरांत तुमचो मोग म्हाका जाय गे सांगा गरज ना